गोवा 365 कोंकणी खबरचित्रान येवकार हांव सुशांत गावस सुरवेक पळोवया आजच्यो हेडलायन्स। गोयांत सापडल्यो डेल्टा कोरोना व्हायरसाच्यो 26 केशी जाल्यार कोरोनाच्या 229 नव्या केशींची नोंद 9 जणांनी घेतलो निम्न स्वास। नानूस गांजे रस्त्याक पडल्या पाड वाहन चलोवप्यांकच निभावची पडटा ट्रॅफिक पोलिसांची भूमिका दुरुस्ती केली ना जाल्यार वचू येतात मनशाचे बळी। केळशीच्या मिनी इंडिया प्रकल्पाचेर भाजपाचे आमदार अलिना साडानाचो परतून फारफेट म्हणटा कसलेच परवानगे बगर नो डेव्हलपमेंट झोनात उभो जाता प्रकल्प। आणि आता आजच्यो कोकणी खबरो विस्तारान। कोरोनाच्या डेल्टा विषाणून बाधित झाले 26 दुयेंती सापडिल्ल्याचे दोतर उत्कर्ष बेतोडकरान सांगले। बिरेस्तारा गोंयांत कोरोनाच्यो 229 केशी सापडल्यो। भारतात फाटल्या 24 वरां 54,069 कोरोना केशींची नोंद झाल्या जाल्यार 1,321 जणांक कोरोनाक लागून मरण आयले। कोरोना केशींचो एकूण आंकडो 3 कोटींचेर पावलो। मरप्यांचो एकूण आंकडो 3,91,000 पावलो। पुण्यातले प्रयोगशाळेत 33 जणांचे नमुने धाडिल्ले तातूंतल्या 26 जणांच्या नमुन्यात डेल्टा विषाणूचे संक्रमण दिसून आयल्ल्याचे दोतर उत्कर्ष बेतोडकरान सांगले। पूण लोकांनी भिवपाची गरज ना हो प्रकार आदी आशिल्लो असे तांचे म्हणणे। या 33 26 रिझल्ट आसा ते डेल्टा वेरियंट आसा आणि 6 आसा ते कापा वेरियंट आसा आणि 21 रिपोर्ट आमकां अल्फा वेरियंट आसा। आता कालच्यान हे सगळ्या मिडियांत येवपाक लागला आणि ही जी नावां जी आसा म्हणजे सगळ्या लोकांक सामकी नेवी जाल्या। पूण ही खंयचो नेवो स्ट्रेन न्ही, हो स्ट्रेन पयलीं बीन आशिल्लो। तुम्ही सगळ्यांनी ऐकलं असतले ह्याच्या पहिली आमचे आमचे डॉक्टर्स डीन आमचा मिनिस्टर उलयतालो की देर इज समथिंग कॉल्ड महाराष्ट्र डबल स्ट्रेन म्हणून आशिल्ली आणि आम्ही इवन सेकंड वेव जेव्हा चालू आशिल्ली जेव्हा आम्ही मिडिया ब्रिफिंग करताले त्यांना सदां सांगताले की चढ करून आमकां ही महाराष्ट्र डबल स्ट्रेन असा आणि त्याच्या खातीर आमचे केसीस इतले फास्ट वाढटा म्हणून। सो आता किती झालं की फाटले 10-15 दिसां भितर जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन असा त्यांच्यानी हे सगळ्या स्ट्रेनांक नावां दिल्यात आणि ही जी महाराष्ट्राची डबल स्ट्रेन म्हणून असा पहिला ताजे नाव झाला डेल्टा आणि महाराष्ट्राचे सिंगल स्ट्रेन असा त्याचे नाव झाला कापा। सो ही पहिली बीन आशिल्ली स्ट्रेन आणि ती स्ट्रेनचे नाव हे फक्त चेंज झालं। सो या नावा खातीर लोकांनी भिवपाची गरज ना। पण एक मत असा जी काळजी घेऊक जाय आमकां पहिले ती फाल्यां सगळे खंयची फाल्यां येऊ म्युटंट नेवो म्युटंट सुद्धा येत रावतलो पण खंयचोय नेवो म्युटंट येयलो सुद्दां जाल्यार आमची जी काळजी घेवपाची आसा किंवा प्रिकॉशन्स घेवपाचे आसा ते सेम उरतले। ॲक्टिव्ह केशीमध्ये बरोच उणाव दिसून आयला। सध्याक 6,27,057 ॲक्टिव्ह केशी असात। फाटल्या 24 वरांत हातून 16,137 केशींचो उणाव दिसून आयला। पॉझिटिव्हिटीचो दर देवन 2.8% पावलो। सप्तकी पॉझिटिव्हिटीचो दर 3.4% पावलो जाल्यार दिसपट्ट्या पॉझिटिव्हिटीचो दर 2.91% असा। फाटल्या 17 दिसा सावन हो दर 5% परस उणो असा। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। कोण हक्काचे घर दीत काय घर पेन्शन दिता म्हणून सांगून पंचायतीन फटयले, घर दिता म्हणून सांगून सरकारान फटयले। साध्यो 4 वंटी आणि माथ्यार पाके उभारपाची ताक नाशिल्ल्यान हुबून गेल्ले पत्र्याचे शेडीन रावपी 85 वर्सां पिरायेच्या पिटरान आपली कर्मकाणी गोवा 365 सांगले। पळयात काळीज पिळून काढपी भावा भयणीची कर्मकथा। रस्तो रुंदीकरणात कोलवाळचो दोंगर गेलो आणि त्यांनाच थर आबितो करून आशिल्ल्या पीटर आणि रिटा फेर्नांडीस ह्या भाव भयणीचेर दुःख आणि संकटाचो दोंगर कोसळ्ळो। आता तर पावसात तकलेवयले पत्रे उबोवन वचून दाटिल्ले मळबय दिसपाक लागला। आयकात वंटीन आशिल्ल्या संवसाराची व्यथा त्यांच्या तोंडातल्या। कित्याक तें घर बांदता असताना म्हाका श्यामान सांगले शिताचो नीस करून कित्याक निसाचो उदक करून उदक नासतना रावल्या पूण तूं वगडाय नाका म्हूण ते घर वयर काड। हांव तें चिंतालो मागीर वयर काडपाक गोवोरमेंटा कडेन 78 वर्सां पासून तो आयज पासून वचता गोवोरमेंटा कडेन। कित्याक सालवार कर म्हूण आमकां कांय वायट करूं नाका आनी तुका जाय जाल्यार ह्या दिन रस्तो व्हर आनी तें घर दवर म्हाजे म्हण जाय ह्या दिनी तोहोच वयता आनी ह्या दिनी तोहोच वयता न्हीत वयता कांय वायट जायना। खंयच्याच मनशान ऑफिसरांनी मिनिस्टरांनी आमच्या
आयकोल येना पूण मिनिस्टरान जेन्ना राणी आहा लोक पयलो राणीन सांगलें आपूण घरा कडेन पळयता आनी तुका सेफ जाता सेफ कर म्हाजी नशिबान तो पूल मोडलो आनी पळय म्हाजे ते काम उरलें आनी ते आयज पासून उरलें राणे कांयच करूंक पावलो ना तें राणे आपल्याच्या कामांक उरलो की कहो मोडलो कितें म्हणलें तें डिस्कशन जावं लागलें आनी ताका लागून तो आपलें पावना आनी तो ताजो टायम जालो तो मूळ जालो आनी तो आतां बिजी पे येयलो पूण बिजी मेन आमची दीस खबर घेतली तेन्ना आमी आयज पासून पावूंक ना आनी बिजी बेन येयलो जाल्यार आमी कितें सांगलां तें सांगता आसलो आतां ह्या तूं सर्वे ह्या रस्त्याक सर्वे करून येयले हांगा थंय वता ह्या ह्या आतां सर्वे करून येयले ताज्या फुडें पासून केल्या हांगा पासून ताणें सर्वे केलो आमचो श्रीकापूर बरो आसा थंय पासून सर्वे जालो दीस म्हाजो आसा जाय आतां पासून गोंयांत वचून दिसता आयज भरून ताका पयशे फारीक केले ह्या जाग्याचे पण ओनराक पूण ह्या फुडल्याच्या एक पयसो कोणाक दिवंक ना कोहो सुवाती घेतल्या म्हणून घेतल्या म्हणटात कोणाक पूण हातीन पयसो कांय दिवंक ना पूण ताचे पयशे दिल्या रस्त्यार आमचे जवळ घर आसा धा रुमाचे त्या बरोबर कूड आसा जुवाचो जोग आसा त्या बरोबर कुमार आसा ताका नांग बांग घरां वरी आसली वखदां पूण आतां जस्तू त्या घरान नासलेल्यो आदल्यो तें घर दितल्यो करपाक हांव तितलो पयशां घरानूय आसली शिदी सुतली न्हू आसली ती म्हाजी आयज एक मेमे फाल्यां एक मेमे खाता पळय तसली शिदी आनी त्या पासून हांव होच उरलो आयज पासून गोवोरमेंटान म्हाका व्हेल्लो पयशे घेवपाक पयशे कितें 40,000 जीव लागलो म्हाका म्हणलें 40,000 जेवल्या घराचे 2 मानकुराद 3 पोणस आनी 2 खूंट मानी काजी आनी त्या भायर 1,000 मिटर स्वास आहली म्हाजी आनी कूड आहाय दवरलो आनी मोट आसना कितें हांवें घर मोडलें म्हणलें हांवें कूड तरी मोडी नाकात बाबा कूड तरी दवरात आनी ताणें सांगलें हांव तुका माबलां जातकूत मोडूंक ना कित्याक काय तो हें कित्याक उरलें काय तो करून आखेच एक काडलें यादीन उलयलें हें यादीन उलयलें हें येयलें येयलें तें त्या हाडीन उलयलें सगळी वाट लायली मोदाराची वाट लायली आनी तें गेलें मागीर आमकां तुमकां घालून तें सारकें वचचें पडलें न्हय ताज्या फुडें आज पासून आमकां कोणाचो हेल्प ना आदार ना कोणाक विचारी ना कितें आजून येतात आनी कितें करता वयर वचात स्वता येवन बांदात आनी कितें करात आनी कितें करता हें म्हणटात आमी हांव दोगां हें आनी दोगांय शीक आनी दोगांय वतारी आमी कोण जाय रांदपाक तें बाबडें रांदता म्हाजें कांय जाय कितेंच करूंक जायना फाटली 43 वर्सां जालीं खंयच्या सरकारान वा फुडाऱ्यान न्याय मेळोवन दिलो ना. फकत वेंचणुके आदी कोण तरी येतात, 4 किल तांदूळ दितात आनी वयतात, हिवूय तेंची खंत. फुडारिल्ल्या गोंयाची ही दुसरी बेसूर बाजू. पंचायतीन तुमकां हेल्प करपाक येवंक ना पेन्शन करून म्हाका ओल्ड एज न्हू तेंचे ताका अशें हें सांगलें आनी ताका दिवंक ना आनी एकदां गेलें हांव पंचायतीन ना तेणें कांयच सांगलें तें आवडून घातलें वयर काडून घालो गोवोरमेंट दिवचो गोवोरमेंटान दिवचें ना म्हणून इतलेंच दिता मावलदारान आपलें मामलेदार मावलदार सांगलां तोंडान आपलें हांव हे मिटींग गेल्लो मावली मिटींग घाली पंचायतीन आनी घर मोडल्या उपरांत तो एका म्हयन्यान मेळ ना ते पयशे तुमी घेतल्यात ते 45,000 गोवर्मेंटान तुमकां पयशे दिल्ले ते घेतल्यात तुमी घर बांदपाक ना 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 घेवकूच ना पयशे पयले घेवकूच ना घेवकूच ना ना घेवकूच ना एक काय गोवर्मेंटाचो आमी एक नेळा पयसो सांगला आयज पासून आमचे जोडीचे भयणीच्या आदाराचो गोवा 365 ते कोलवाळ थिवीच्यान अमर चावारिया. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयचे रस्तो पुराण केन्ना सोंपतले कळपाक मार्ग ना,
नानुस्ते गांजा मजगतीचो रस्तो बरेच कडेन नेमिल्ल्यान वाहन चलोवप्यां खातीर धोक्याचो जावन रावला. बेगोबेग दुरुस्ती काम हातात घेतले ना जाल्यार एखाद्री दुर्घटना घडूं येता. वाळपय सावन फोंड्या वचपी मार्गाची पावसांत अवतिका जाल्ली पळोवपाक मेळटा. रस्त्यार चिखोल जाला, कांय कडेन रस्तेच मुंगल्ल्यात, देखून हांगाचो प्रवास धोक्याचो जावन रावला. पळयात कशें लोकांकूच ट्रॅफिक पुलीस जावचें पडटा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. भाजपाचे आमदार अलिना साल्ढाणान केळशीच्या प्रस्तावित मिनी इंडिया प्रकल्पाचेर फारपेट करप चालूच दवरला. कसलेय परवानगे बगर हो प्रकल्प नो डेव्हलपमेंट झोनात उबारपाक घेतला अशें दिसता, अशें बिरेस्तारा जाल्ले दुसरे पळोवणे उपरांत तिणें सांगले. ह्या प्रकल्पाक लागून वाठारांत बरीच गरमी पातळ्या. प्रकल्प प्रस्तावान तपासणी चलिल्ली आसतना कसलीच कागदपत्रां सादर करूंक नात अशें थळाव्या उपसरपंचान गोवा 365 सांगले. We have a document where the Land Survey Department has stated very definitely that the concerned survey numbers are no development zones. Okay? Now I am told, which we were not aware, that 3 months or 4 months later, the nature of the land changed. I don't understand how this can happen. And now they say it is partly no development and partly development. How can that be? What was the officer doing when he wrote the first report? This is a fraud. Secondly, we questioned the lawyer who is representing Movaj, how they are doing the work. Now they said, he said, ami chikol katta, ami mati katta. Osle kaam korpak, WRD che permission jai. Permission dakoi mun sangle. Permission na. And because they were working without permission, they had forbidden entry. Even to the panchayat, which is the local authority. Okay? Now, Kazan lands are cultivable lands. During this season, that land is rich in fish. The tradition states that fishermen used to come in to fish. Okay? That is not allowed. Instead, we are going to do boating there and destroy the land. What kind of boating? What will be the magnitude of voting, nature of voting, we don't know. I think the panchayat has to decide and maybe they have to go legal. Because you had said that you will come with the CM again. Yes, I want to request the Honorable Chief Minister because I believe that he will do the right thing. I just want the Honorable Chief Minister to, I don't want to discuss any issues with the Honorable Chief Minister. I just want the Honorable Chief Minister to have a look at the area. Because one look at the area and you know that it is 100% no development zone. First thing, especially आमी basically appeal तेंगा stop the activities, illegal work करता तेका लागून आनी तेंगा notice serve केल्लो. Notice serve करून still they have continued their work, illegal work. आनी मागे आमी side inspection मागले. एक बार on 7th we asked for side inspection. Then they gate lock आली. We could not take the side inspection properly. आनी तेका आमी आनीक नेक्स्ट डेट बेज ऑन दीस सेम आमी तेका नेक्स्ट डेट दिल्ली दीस दीस 24th. आनी आयज सॅटिस्फॅक्शन घेतलो तेंचो रेप्रेजेंट आसलो एक एडवोकेट आनीक मिस्टर रातोड. तेका आमी जे क्वेश्चन केल्ले परमिशन विचारले दे हेल्पलेस दे कुड नॉट गिव एनी आन्सर्स. गोवा 365 खातीर कुट्टळेच्यान हिरू महाली. सेनवी पिरीस मारबडे प्रकरणात दुबावीत आयुब आनी अनिलाच्या जामीन अर्जाचेर बिरेस्तारा सुनावणी जाली. सेनवी पिरेसाचे वकील सियोल वाजान दुबावितांक जामीन दिवपाक हरकत घेतली. ही सुनावणी 29 जून मेरेन फुडें धुकल्ल्या. जामीन अर्ज सुनावणे वेळार विरोधी पक्षाची बाजू आयकून घेवची न्ही असो युक्तिवाद दुबाविताच्या वकिलान केल्लो. पूण हस्तक्षेप हो आपलो हक्क आसून ताका जामीन मंजूर करचो न्ही असो युक्तिवाद सिवोला वाजान केलो. दुबाविताक जामीन मंजूर जाता की ना तशेंच सिवोला वाजाक जामीन अर्ज सुनावणे वेळार बाजू मांडपाक मेळटली काय हें फुडले सुनावणे वेळार कळटलें. This is regarding the Senvi Perez attempt to murder case, the boy from Naveli. Everybody knows about this case.
it has got a lot of limelight, and rightly so, because everybody has been able to see the CCTV footage, which is forming part of the evidence. At present, nothing, no charge sheet has been filed, but the accused are in custody. And the reason being that we have in this matter intervened. That is, we as a, that is, Senvi Perez has engaged me, Siola Vaz, to intervene on his behalf. Now, the bail applications of both accused Ayub and Anil Kumar were preferred prematurely before the Honorable Court. And at that point also, we had opposed the bail. And by our opposition, in fact, the police custody was also increased, because we had also spoken to the police and investigating officer to seek further police custody. Today, again, the bail applications were taken, and again, we opposed the bail applications on the ground that in this particular matter, the likelihood of conviction is very high. There is not only CCTV footage, but there's a lot of corroborative evidence. And there are many other things which are going to favor a conviction in this matter. These things have to be brought before the court. And for that purpose, that is our role that we want to play before the court. Today, however, our intervention application was opposed by the accused's lawyer. Evidently, there is something to be afraid of. But even then, we are hoping, and we have argued vehemently, that the judge should allow us to intervene. So on the next occasion, that is 5 days from now, we will get to know whether we are allowed to intervene. But the good news is that for at least another 5 days, and remember that before this, another 7 days had gone by. So for 7 plus 5 days, we have been able to keep the accused behind bars, and our greatest effort will be that they should remain behind bars for the longest period possible. सॅनवी पॅरिस आणि दुबावितां मध्ये झालेल्या झगड्यात ह्या दोग दुबावितांनी सॅनविकाक बरोच चपडावन काढिल्लो. ताचेर धारदार शस्त्रान हल्लो केल्लो. ह्या हल्ल्यात ताका बरोच मार लागिल्लो. उपरांत नावेलकार रस्त्यार देविल्ले. तशेंच दुबावितांक अटक करपाची मागणी केल्ली. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयाकार. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदां येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोवा कामगार कल्याण मंडळान गोंयांतल्या पात्र उद्देगीक कामगारांक 2021-22 ह्या वर्सा खातीर येवजणांची मर्यादा वाडोवन दिल्या. अशे उद्देगीक कामगार जाणी 6 महिन्या परस चड तेप सेगीत सेवा दिल्या ते लाव मेळोवपाक पात्र आसात. ज्या कामगारांचो पगार म्हयन्याक 20,000 रुपया परस चड ना, तांच्या शिकपी भुरग्यांक पाठ्यपुस्तकां, नोटबूक घेवपाक आर्थीक मजत मेळूं येता. ह्या येवजणा खातीर अर्ज सादर करपाची निमाणी तारीख 30 सप्टेंबर आसा. गोंयातल्या बहुतेक वाठारांत पावसान कमी अधिक प्रमाणात हजेरी लायली. 24, 25 आणि 28 तारखेर कमी अधिक प्रमाणात पावसाचो शिवर पडटलो. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. गोवा 365 आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.gova365.tv ह्या आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आणि ट्विटर अकाउंट. कोरोना अजून सरू ना, देखून घेऊया जतनाय. दौरिया सोशल डिस्टन्स, वापरूया मास्क आणि सांभाळूया भलायकी सगळ्यांचीच. मिळूया परत पळोवपाक गोवा 365. मोगासचो.